आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयच्यान तेलंगणा, तामिळनाड, ओडिशा, अस्तंत बंगाल आनी बिहार ह्या 5 राज्यांच्या 3 दिसांच्या भोंवडेर वतले। ह्या भोंवडेंत ते 1,06,000 कोटी रुपया परस चड मोलाचे उदरगतीचे प्रकल्प लॉन्च करतले। प्रधानमंत्री आज सकाळी तेलंगणाच्या आदिलाबाद शारांत 56,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण, लोकार्पण करतले आनी बुन्याद घालतले। हातूंतले चडशे प्रकल्प वीज क्षेत्रांत आसात। उपरांत प्रधानमंत्री मोदी तामिळनाडूंतल्या कलपक्कम हांगाच्या भाविनीक भेट दितले। प्रधानमंत्री मंगळारा हैदराबादात नागरी विमानन संशोधन संघटना राष्ट्राक समर्पित करतले। तेलंगणाच्या सांगारेड्डी शारांत 6,800 कोटी रुपयांच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण, लोकार्पण करतले आनी बुन्याद घालतले। प्रधानमंत्री ओडिसाच्या जाजपुरांतल्या चांदीखोले हांगा 19,600 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण, लोकार्पण करतले आनी बुन्याद घालतले। 6 मार्चाक सकाळी प्रधानमंत्री मोदी कोलकातांत 15,400 कोटी रुपयांच्या जायत्या जोडणी प्रकल्पांचे उक्तावण करतले आनी बुन्याद घालतले। ते उपरांत प्रधानमंत्री बिहारच्या बेतिया हांगा सुमार 12,800 कोटी रुपयांच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण, लोकार्पण करतले आनी बुन्याद घालतले। अंमली पदार्थाच्या व्यापाराबाबत मोदी सरकाराच्या कठोर धोरणाचे प्रभावी परिणाम दिसपाक लागल्यात। या संदर्भात अटक केल्ल्यांच्या संख्येंत आनी जप्तीच्या प्रमाणात प्रचंड वाड जाल्या अशें केंद्रीय मंत्री अमित शाह हांणी सांगलां। सोशल मिडियाचेर तांणी केल्ल्या पोस्टान ड्रग्साच्या प्रश्नाचेर मात करपा खातीर सरकाराक मेळिल्ल्या यशा संबंदीत 3 व्हिडिओ शेअर केल्यात। सरकारा आनी एजन्सी मदल्या समन्वय, सहकार आनी सहयोग वरवीं अंमली पदार्थ विरोधी एक देशव्यापी अभेद्य यंत्रणा उबारल्या अशें तांणी म्हळां। अंमली पदार्थ मुक्त भारत ही फुडले पिळगे खातीर सगळ्यान व्हडली भेट अशें तांणी म्हळें। अंमली पदार्थाचो शोध घेवप, अंमली पदार्थाचे जाळें उध्वस्त करप आनी व्यसनाधीनांचें पुनर्वसन करत गुन्यांवकारांक अटक करप ह्या वरवीं देश हें लक्ष्य वेगान साध्य करता अशें तांणी मुखार म्हळां। जप्त केल्ल्या मादक पदार्थाचे प्रमाण सुमार 100% वाडला आनी तातूंत वेव्हार करपी लोकांड नोंद जाल्ल्या प्रकरणांत 152% वाड जाल्या अशें घर मंत्रालयान निवेदनांत म्हळां। अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आज नवी दिल्लींत सगळीं राज्यां आनी केंद्रीय म्हाल आनी सेवा कर GST अंमलबजावणी प्रमुखांच्या राष्ट्रीय परिशदेचें उक्तावण करतली। महसूल खातें ह्या एका दिसाच्या परिशदेचें आयोजन करता। परिशदेन वस्तू आनी सेवा कर चुकवेगिरीक आनी बनावट पावत्यांक आळो घालप, सर्वोत्तम पद्दती सामायिक करप हाचेर व्यापक चर्चा जातली। ही परिशद केंद्रीय आनी राज्य GST अंमलबजावणी अधिकाऱ्यांक एकामेकांच्या अनुभवांतल्यान शिकपाक आनी म्हाल आनी सेवा कर प्रशासनाक सामुहीकपणान घटमूट करपाक एक मंच दितली। फाटल्या सुमार 2 वर्सां पासून प्रलंबीत आशिल्ल्या प्राथमीक शिक्षकांच्या भरतीची प्रक्रिया पुराय जाल्या। सध्या 106 शिक्षकांची भरती करपाचो आदेश शिक्षण खात्या कडल्यान केला। हे शिक्षक फुडल्या सप्तका पासून सेवेन रुजू जातले अशी माहिती खात्यांतल्या गोपांनी दिली। प्राथमीक शिक्षक भरतीन पात्र थारले 110 जाणांक कांय म्हयन्या पयलीं शिक्षण खात्यान ऑफर पत्रां जारी केल्लीं। तातूंतले 106 शिक्षकांक फुडल्या सप्तका पासून सेवेन रुजू करून घेतले। हे विशींचो आदेश सोमारा जारी करतले। राष्ट्रीय सहकारी विकास महामंडळा वतीन प्रत्येक राज्य आनी संघ प्रदेशांतल्या उत्कृश्ट सहकारी संस्थांक पुरस्कार भेटयतात। उत्कृश्ट मुळावी सहकारी संस्था, उत्कृश्ट पतपुरवण सहकारी संस्था, उत्कृश्ट महिला सहकारी संस्था आनी हेर वर्गांत पुरस्कार दितात। 2022-23 वर्साच्या पुरस्कारा खातीर उत्कृश्ट सहकारी संस्थांची निवड करपा खातीर सहकारी संस्था निबंधकाच्या कार्यालयान राज्य निवड समिती नियुक्त केल्या। विहित अर्ज नामांकना सहकारी संस्था निबंधकाचे कार्यालय सहकार संकुल पणजे पाट्यार तशेंच पणजे, म्हापशां, फोंड्यां, मडगांवां, केप्यां आनी दिवचलच्या सहाय्यक सहकार निबंधकाच्या कार्यालयांनी उपलब्ध आसात। पुराय भरिल्ले अर्ज संबंदीत विभागीय कार्यालयांनी 5 मार्च 2024 सांजवेळ 5 वरां मेरेन सुपूर्द करपाक जाय अशें कळीत केलां। इतल्यानी प्रादेशीक खबऱ्यो सोंपल्यो।